उलयता, तूं प्रत्येक फावट उलयता. झेडपी इलेक्शन जाल्यार तूं उलयलो. तुका म्हायती आसा हे कॉन्स्टिट्युएन्सीची का तूं कोणी हायर केला हांगा? तूं कितें उलयता तें सांबाळून उलय. तूं गोंयचो व्हडलो रिपोर्टर आसतलो, पूण सावड्ड्या जेन्ना कितें उलयता पळय न्हू नाका आसलें, स्पेशली आमच्या देवाचेर जेन्ना आमी प्रोग्राम करता तेन्ना तूं सांबाळून राव. मिडिया म्हणटा ते कोण मनीस, आमकां दिसता पेपर म्हणल्यार कोण व्हडलो हो म्हणून. अरे मनीस तूं व्हडलो हो दाखयला जाला गोंयचो, आनी स्पेशली सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी तुजें लक्ष दिलां. तुका कोणी हायर केलं काय कितें रे? ताका लागून तुका सांगता मातसो सांबाळून उलय. आणि आमच्या धर्माचे जेन्ना आमी प्रोग्रामींग करता तेन्ना तेजेर टिका करनाका. सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर वायट नजर तुजी दवरनाका. तूं गोंय बरें उलय. तूं बरो नांव काडला, तशेंच नांव जर उरपा जाय तसोच राव. तुका म्हाजी शिटकावणी आसा. नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक येवकार. पत्रकार हो लोकशाहीतलो एक म्हत्वाचो घटक, जे लोकांचे विशय म्हणटा, सरकार जंय चुकता थंय तो आवाज काडटा, कितें बरें तें दाखयता. पण एक म्हण आसा की अर्द्या हळकुंडान पिवळे जावपी मनीस हे आमच्या समाजान भितर खूब आसात. अर्दे हळकूंड लागले काय ते पुराय पिवळे जातात. सो तांकां दिसता की तांच्यांनी खंय तरी मळबाक हात तेकयले आसतले किंवा ते व्हडल्या पदार बसले आसतले. सो जाय ते करपाक शकतात, जाय ते उलोवपाक शकतात, पत्रकारांक जाय तश्यो ते गाळी घालपाक शकतात, धमकी दिवपाक शकतात. अशा तरेचे तेंची मानसिकता जाता. राज ठाकरे हांणी जेन्ना शिवसेना सोडली तेन्ना तांणी म्हणिल्लें की आपले विठ्ठला कडेन कांय वयर ना, विठ्ठलाच्या आडेकुशीक जे बडवे असतात ताका लागून, जे बडवे आसात तांकां लागून हांव पक्ष सोडटा म्हणून. सो अशाच आमदार मंत्र्यां भोवती कांय बडवे भोंवतात आडेकुशीक. एक नोंद घ्या सगळ्यांनी, हांवें बडवे म्हटल्या, ब ह्या शब्दाचो वापर केला, भ ह्या शब्दाचो वापर करूं ना. सो बडवे हाचो अर्थ म्हणजे आमी जर पळयत जाल्यार पंढरपुरांत विठ्ठल आसता, ताची जी सेवा करतात तांकां विठ्ठलाचे बडवे म्हणटात. सो तशेंच ह्या राजकारण्यांच्या आडेकुशीक अशे बडवे आसतात जे च्या पेक्षा कितली गरम अशें आमी म्हणटा तशें ते वावुरतात आनी त्या राजकारण्याकूय त्रासान घालतात आनी आपली अक्कल पाजळटात. असोच कांयसो प्रकार हो धारबांदोडा तालुका जो आसा थंय सावड्डेचे आमदार गणेश गांवकार जे आतां सभापती आसात, डॉक्टर गणेश गांवकार अशी तांची वळख आसा. ते स्वता शिक्षण संस्था चलयतात आनी ग्रामीण वाठारांतल्यान फुडें येवन गणेश गांवकार हांणी ही सगळी आपली राजकीय कारकीर्द जी आसा ती केल्या. ते गेल्या वर्सा पासून एक कार्यावळ करतात महाशिवरात्रीक, आनी ही महाशिवरात्रीची कार्यावळ जी आसा ती फाटल्या वर्सा सावन सुरू जाल्या. शिव महोत्सव अशें तांणी ताका नांव दिलां. आतां पत्रकारांक अधिकार आसता की जंय कितें चुकता आसत किंवा कांय गजाली आसत जाल्यार तो मांडप. ह्याच पद्दतीन गोंयचे नामनेचे पत्रकार रुपेश सामंत गोवा न्यूज हबाचे तांणी एक विशय मांडिल्लो की ह्या शिव महोत्सवाचेर 4 काय 5 वरांचो तो महोत्सव, ताचेर 2 कोटी सरकार खर्च करता म्हणून ह्या एंगलान तांणी बातमी केल्ली, व्हिडिओ केल्लो आनी तो तांणी आपल्या प्लॅटफॉर्माचेर घातिल्लो. आतां पत्रकारांचे व्ह्यूज असतात, पत्रकारूय आपले भुमिका मांडटात आनी जेन्ना आमी लोकशाहीचो चवथो खांबो म्हणटात तेन्ना पत्रकार तांचें तें काम की उलोवप, कितें तरी सांगप, जर चुकता आसत जाल्यार तें मांडप. आतां तो व्हिडिओ तांणी काडले उपरांत काल जेन्ना हो शिव महोत्सव जालो महाशिवरात्रीक तेन्ना त्या व्यासपिठा वयल्यान थंयसरले विद्यमान झेडपी मोहन गांवकार हांणी थेट धमकी दिली रुपेश सामंत आमकां, नांव घेनासतना. तांणी नांव घेवंक ना रुपेश सामंत म्हणून, बट त्या व्हिडिओच्या अनुशंगान तांणी धमकी दिली की तूं असो व्हिडिओ कसो काडपाक शकता, हें तें तूं येवन दाखय सावड्ड्या किंवा आमी तुका पळयतले, अशे तरेची ती डायरेक्ट धमकी. एक तर तो प्रोग्राम हो सरकारी खर्चान जाता, ताचेर 2 कोटी मोडटात ते बरोबर काय चुकीचो हो वेगळो प्रश्न, ताचेर आमी कांय उलयना. पूण एका सरकारी कार्यावळीच्या माचे वयल्यान एका पत्रकाराक अशी धमकी दिवप हें कितपत योग्य हाचो विचार म्हाका दिसता गणेश गांवकार हांणी करपाक जाय. गणेश गांवकार हांणी कांय भाश्य करूं ना, मात हे झेडपी आनी नाडपी बिडपी हे जे कोण आसतात, पंच सरपंच किंवा जे तुमकां हांवें जशें सांगलें जे अर्द्या हळकुंडान पिवळे जातात, तांकां दिसता की तांच्यांनी खूब व्हडले कितें तीर मारले, 1000-2000 लोकांच्या फुड्यान भाशणां मारली व्हडली
काय ते हिरो जाले जावचेत तेंच्यांनी हिरो जावचेत. हे झेडपी पंच सरपंच हे लोकप्रतिनिधीत तांकां तितलोच व्हॅल्यू आसा. मात जेन्ना तुमी एका पत्रकाराचेर अशें भाश्य करतात, विधान करतात, तेन्ना कितें म्हणपाचें हो एक प्रश्न आसा. आतां हो झेडपी मोहन गांवकार जो आसा तो कोणाचो कांय कळना. BJPचो काय भाऊ वांगडा म्हणजे गणेश गांवकर वांगडा आसता काय आनी कोणा वांगडा आसता तें कांय कळना. सावड्डे मतदारसंघात आतां अशी परिस्थिती जाल्या की जो तो उठ्ठा आनी आपूण राजकारणी म्हणटा, आपूण व्हडलो लिडर म्हणटा BJPचो आनी अशी परिस्थिती आहा. कारण आमी थंय जर वारें पळयत सगळेच लिडर जावपाक लागले. सो अशा परिस्थितीन भितर लिडर सगळ्यांनी जावचे, सगळ्यांनी समाजकारण करचें, राजकारण करचें, तातूंत कोणाचोच दुबाव ना किंवा कोणाचोच कांय म्हणणें ना. मात जेन्ना तुमी एका सरकारी खर्चान जी कार्यावळ जाता त्या माची वयल्यान एका पत्रकाराक अशे तरेची जेन्ना तुमी धमकी दितात तेन्ना तुमचे कितें विचार आसा, तुमची कितें मानसिकता आसा ही सगळ्यांक कळून येता. आनी तो एका पत्रकाराक ही न्ही. म्हाका दिसता हो जो व्हिडिओ आमी जो काडटात तो ह्याच खातीर, कारण फाल्यां तुमची इतली दादागिरी जातली की तुमी कोणाक कितेंचेर बरोवपाक दिवचे ना, कोणाक कितेंचेर कांय उलोवपाक दिवचे ना. तूं जशी धमकी दिल्या मोहन गांवकारान तशें सावड्ड्या तूं नाका म्हणटलो, येवन दाखय म्हणटलो, कोण आनी खंय येवन दाखय म्हणटलो. सो हें खंय लोकशाही खातीर खंय तरी हें घातक आसा. म्हाका एक स्पश्टपणान हांगासर सांगपाक जाय, फाटलीं 10 वर्सां हांव पत्रकारितेन काम करतां. जेन्ना कितें आमी बातम्यो दिले उपरांत जेन्ना कितें बरें जाता तेन्ना क्वचित लोक म्हणजे 5 नाजाल्यार 60% येवन म्हणटात की बाबा तुमी ती बातमी दिली म्हणून कितें तरी जालें, बदल जालो किंवा प्रश्न मार्गी लागलो. बाकीचे फक्त आमच्या खानार आर्म दवरून लोकांचेर कशें फार मारप हेंच करतात. पूण आमी तें घेवन केन्ना बसना. आमी आमचें जें काम आसा, कर्तव्य आसा तें करता. तें करतना परिणाम कितें जातले हाची आमी तमा बाळगिना. पूण जेन्ना कोण तरी पत्रकार आपलें काम करता, पत्रकारिता करता तेन्ना ताका अशा तरेची धमकी दिवप हाज्या सारकी आनीक कितें म्हणटा तशी लजेची गजाल ना. आनी सगळ्या पत्रकारांक हांव आवाहन करता की अशे तरेन जर कोण केन्ना कोणाक धमकी दीत पत्रकाराक जाल्यार कोणेच ओगी रावचें न्ही. आमच्या कडल्यान तांकां प्रतिकार हो जावपा जाय, नाजाल्यार फाल्यां हें आमकां बरोवपाकूय दिवचें ना, उलोवपाकूय दिवचें ना. सो म्हाका दिसता हांव हांगाच थांबतां. हो जो झेडपी आसा मोहन गांवकार ताणें येवन माफी मागची. थंयसरले आमदार जे आसात आनी जे विद्यमान सभापती आसात गणेश गांवकार हांणी हातूंत लक्ष घालचें आनी ताका सांगचें की बाबा तूं जें कितें केलां ताचेर माफी माग म्हणून. सो इतलेंच एक आवाहन आनी एक मागणी करता. परतून एक फावट सगळ्या पत्रकारांकूय उलो मारता की तांणी एकठांय जावचें. कित्याक आमकां फाल्यां वांटोवपाक किंवा आमचेर जर फाल्यां कितें जालें जाल्यार आमकां कोण येवन हें करपाचें ना. आमी पत्रकारांनीच एकामेकाक हात दिवन एकामेकाच्यो समस्या किंवा जर अन्याय जाता आसत, खंय अशा तरेची दादागिरी जाता आसत जाल्यार ती मोडून काडप हें गरजेचें आसा. हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोवा. The Voice for Goy.